दिवचल वाठारांत साबार कडेन कोयराच्यो राशी पळोवपाक मेळटा. सरकार कोयरा संबंदीत मोहिमो लेगीत आंखतात, तरी सैम विरोधी आपल्याक जाय तेच करतना दिश्टी पडटा. दिवचलच्या नगरपालिकेन कोयरा विशीं विद्यार्थ्यांक जागृत करपा विशीं आनी कोयराचो विशय भुरग्यां मदीं पावोवपा खातीर दिवचलच्या इश्कोलाच्या टिचरींची बसका आपयली. पळयात. गार्बेज आमची बिचोलेन बऱ्यापैकी काम चालू आसा न्हू. म्हणजे आमी अवेर करीत आसता. आमी आतां स्कुलांनी, प्रत्येक स्कुलान, क्लासीन, आमी प्रत्येक क्लासींनी वयतले. ओलो कचरो, सुको कचरो, त्या बद्दल सगळें आमी तांकां भुरग्यांक म्हायती दितले. तांकां आमी इनवायट करतले स्कुलान. ऑलरेडी आमचे प्लांटार सगळीं स्कुलां म्हणजे सगळे विजीट करता ते प्लांटार. तेच तेच एक हें म्हणून नाटेकारान सगळ्यांक सांगलां की सगळीं स्कुलां तुमी पार्टिसिपेट जाया, थंयचें पळया कितें चलता थंय, ओलो कचरो, सुको कचरो कितें जाता, कशें ट्रीट जाता, प्लास्टीक बॉटली, प्लास्टीक पिशव्यो, सगळे भुरग्यांक हें कळोंक जाय म्हणून सगळ्यांक आमी लेटरां धाडून स्कुलांक तांकां इनवायट केल्लेलें आसा की तुमी सगळीं स्कुलां आमच्या गार्बेज प्लंटार लाखेऱ्यां विजीट करपाची. न्ही, एक टायमार बिचोले जे प्लांट आसलो पळय, तो म्हणजे बिचोले बऱ्यापैकी हें जाता म्हणून, सेग्रिगेट जाता म्हणून. पूण आतां तेजो कितें प्रॉब्लम येता? म्हणजे आतां सद्या जो रँक आतां कमी कित्याक जालो असो दिसता? ना, तशें कांय ना. बरें हें आसा, बरें चल्लेलें आसा काम. फक्त आमकां बॉर्डर ब्लॅक स्पॉट थंयच आमचो जाता. तरी आमी एक दोन स्पॉट आमी आवाक्यान हाडल्यात, कॅमेरा लावन बसून थंय स्ट्रिक्ट आमी हें चालू आसा. आयची जी मिटींग मुन्सिपालिटीन कॉल आवट केली, कित्या बद्दल? आजची मिटींग केल्ली ती आमची 15 ऑगस्टाक जे म्युनिसिपल कावन्सिलाचो प्रोग्राम जाता, फ्लॅग हॉस्टिंग जाता आनी वेरियस आमची स्कुल्स आहा सरावंडेड, म्हणजे बिचोले सिटीन जी स्कुल्स आहा ती प्रोग्राम करतात. म्हणजे कार्यक्रम जितले जाता ते स्कुलाची भुरगीं करता, टिचर्स आसता, एनसीसी हे सगळे आसता. ताचेरसून ते मिटींग जाल्ली आनी कितें प्रोग्राम करपाचो ठराव जालो की एक एक प्रोग्रामान करतले, कशें कितें ताचें जालें. आनी ताच्याच बरोबर अवेरनेस प्रोग्राम, म्हणजे जो म्युनिसिपालिटीचो गार्बेज प्लांट आसा लाखेऱ्यान, थंय तांचो प्रोसेस कसो चलता हो भुरग्यांकूय दाखोवचो आनी त्या बद्दल ते अवेरनेस जातले आख्ख्या सिटीन, ह्या बद्दल तेंच्यांनी आमकां म्हायती दिली आनी ती भुरग्यांक थंय व्हरचें आनी ते दाखोवचें टिचरांनी, भुरग्यांनी, इवन जे लोक आसा म्युनिसिपालिटीन एरियेन तितल्यांनी ते पळोवचो आनी त्या ती बिचोली म्युनिसिपालिटी एक क्लीन म्युनिसिपालिटी अशी फुडें जागृताय जावची सगळ्यांक आनी ती क्लिनलीनस अवेरनेस कॅम्प जावचे आनी ते करचे सगळ्या लोकांनी इंडिविज्युअली येवन, ह्या बद्दल तेंच्यांनी म्हायती दिली आमकां आनी ती म्हायती फुडें आमी पावोवची हे स्कुला तर्फे हे तेंच्यांनी आमकां आव्हान केल्लें आहा. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकार आनी संगीता ओली.